आता दोन महिने झाले दिसतो कामावर नसताना मोर देन दोन महिने झाले पण हा नुसतं कष्ट आणि पाशार झाला आव्हानस निंत ओढो आव्हानस निने माझं चक्क आव्हानस ओढो म्हणता कित्याक म्हणणार मंथी फेस्टिवलच्या दुसऱ्या दिसा म्हाका ॲक्सिडेंट झाला ॲक्सिडेंट झाला म्हणणार रोडार जाऊ ना घरा भितरच झालं आमची तर कार म्हणजे चेरक्यानं भितर बसवून विंडो तावन भितर वसून हँड ब्रेक ओढून गाडी रिवर्स गेली तिथल्या म्हणताना म्हणजे वडल्या पुतान म्हाका सांगलें की चक्को आसा मम्मी चक्को आसा गाडयेर गाडी पाटी वेतता म्हणून सांगून हांव म्हज्या हातांतल्या मोबायलांनी उडोवन हांव कशी गेली म्हणून म्हाका गुतना कित्याक थ्री डोर क्लोज आसले ओन्ली वन डोर ओपन आसले आनी ते वन डोर हांवें कशें उक्तें केलें हांवें कशें त्या गाडये भितर जंप केला म्हणून म्हाका आत्तांय हांव थोडे फाटी थिंक करता पण म्हाका गुत्त आसा की देव म्हजे सांगता आसलो आनी ताणें बाबा म्हज्या पुता कोण सांगलें म्हाका एक ल्हानशें कच्चें जालें जाल्यार हांव चिंतलें वट जालें म्हणून कित्याक आज म्हजो पूत म्हजे सांगता आसा देवान म्हाका वन सांगलें म्हज्या पुताक वन सांगलें कित्याक म्हाका सोलूंक जावना वय हांव मस्तू एक 23 days हांव वॉकरान चलतालीं पण म्हाका अशें बघूना की देवान म्हजो पांय लागाड काडलो हांवें देवाक इतलें अर्घां दितालें म्हणल्यार कित्याक म्हणल्यार देवान म्हाका इतलें केलें बऱ्याकच केलें नॅक्स्ट टायम आमी गाडी ओपन दवरूं नजो केदाळा बाय मिस्टेकी आमी ओपन दवरूं नजो भुरगीं आसतना सेकेंडली आमी केदाळे जागृताचें जें ल्हान भुरगीं आसल्यार कित्याक म्हळ्यार आमची वेहिकलां जावं दी कालें जावं दी चावी जावं दी डोर जावं दी कितलें आमसर जावं दी आमी लॉक करून वचचें म्हणून कित्याक हांव म्हज्या घोवा प्रकाशान सांगतालें हांव केदाळे हाडय तो वेहिकल ओपन दवरता कित्याक मेन डोर गाडये गाडी फाटल्यान वेता सिदा रोडाक वेता म्हण सांगून तशें म्हजे आमच्या व्हडल्या हातूंत हांव पाशार जालीं हांव कित्याक म्हाका आज आसा चक्क जाल्यार देवात हांव न्हू आनी स्पेशली म्हाका हांगा ग्रेस मिनिस्ट्रींत नुस्तो मागणें तुमी पुरो समेस्त आनी साकार दिला मागणें केलां एवरी ट्युजडे आनी फ्रायडे हांव एक एक स्टेप काडटालें म्हळ्यार म्हाका तें धाडा काडटालें म्हज्या खातीर मागलें म्हणून मागीर हांव सिस्टर अन्नाक कॉल करतालीं सांगतालें हांव सिस्टर अन्ना मांवास 2 मिनटां काडटा 10 मिनटां काडटात आसा स्लोली स्लोली तुमी म्हज्या खातीर मागलें म्हण म्हाका फील जातालें म्हणटालें तशें जावन आज कितें आसा आनी म्हाका डॉक्टरान सांगलें तुका ऑपरेशन करीचें आनी पांयाक तुजें फुल्ल तें नीजाचें सेट घालून तुका स्क्रू क्लिप आनी बसयचें म्हणून पण हांवें चिंतलें देवा तूं इतलें बरो केलें म्हाका ऑपरेशन नासतनाच म्हाका सलोंग कर म्हणून हांव मागतालें लास्टाक त्यात दीस म्हाका खंयच्या दीस डॉक्टरान सांगिल्लें त्यात दीस हांवें सिस्टर अन्नाक फोन केलें सिस्टर अन्ना म्हणाली कांय जायना समज जाताय आनी तुका डॉक्टर वन मंथ सांगता वन मंथाच्या बिफोरूच तूं हांगा येताली म्हणून आनी हांव वन मंथाच्या 22 days आतां हांव हांगा येवन जस्ट विजीट करून गेल्ली कित्याक म्हाका वयर सोडूंक जी जायनासलें जाल्यार म्हाका तिका दाखोवंक घालें तुवें सांगलें म्हाका आनी हांवें देवाचेर भरोसो दवरलो आनी हांव आज आयलें हांगा म्हणून कितें म्हणल्यार हांव आयली मागीर हांव गेली त्यात दीस संजेर एक देवदूत म्हणल्यार बरी आमकां एक उपडीचो एक मनीस कोणेंगी आमकां म्हज्या नवऱ्याक सांगलें आरे तूं ऑपरेशनांनी करूं वचनाका एक मनीस आसा अशें तो ऑयल मसाज करून तुका बसयता आड आनी निकडल्लें बसयता म्हणटा कित्याक कंप्लेन म्हजी कीड सुकुल्ली पांयाच्या गांठीची तशें जाल्ल्यान तो मनीस अचानक कोण हांगा कोडी आपोवन हाडलें आयलो म्हणालो हांव कांय जायना हें समज जाता म्हणालो हांव तो वर्साच्या पयलीं आयिल्लो हांगा मँगलोराक आनी ताका कितें म्हण बगलें म्हूण करता न्हय या म्हण बगलें ताका तशें तो अचानक म्हणून त्यात दीस आयलो आनी आयिल्ल्या दुसरे दीस तो म्हाका मेळ्ळो आनी ताका 4 दिसांनी ताका पाटी वचूंक घालें दुबळान जालें म्हण तो म्हणालो ना मॅडम तुजो पांय सरको कर तुवें सरला सरके कर म्हणून येता म्हणालो तुका हांव ह्या स्थितीर सोडून वचो म्हाका बरें लागना म्हणालो कित्याक ताका तें तशें मतींत आयलें म्हणून म्हाका कळ्ळें कित्याक देवानंत ताच्या मतीक घालें मागीर तो म्हाका 5 दिसांनंतर ताणें म्हाका एक स्टेप काडूंक कस जातालें 5 folding जायनासलो 5 दिसान म्हाका ताणें सलून केलें आणी म्हाका मुस्तो म्हळ्यार मुस्तो हॅल्प जालें कित्याक आतां पोर हांव चॅकअपाक गेलें डॉक्टर म्हणालो तुका ऑपरेशनाची गरज ना एक्सरसायज दिता पळया म्हणालो तशें डॉक्टराचे की व्हडलो डॉक्टर तो आसा त्या देखून हांवें चिंतलें आनी म्हाका आनी एक म्हाका फील जालें कितें म्हळ्यार आमी मस्तो टायम पाड करताले हांव बायबल वासिनांतल्या ह्या मागण्यांत एक आम बरी अशें म्हणटालें हांव जाल्यार जस्ट एक सकाळीं एक सांजेर एक मागणें म्हणाजें म्हणून म्हणटालें हांव ह्या कश येताना आमकां देवा सगळो आस येतात तो हर एका मनशाक येता
तशें हांवें कालें केलें. आतां म्हाका हें केदार फील जालें, हांव कश्ट येतना हांव बेड्डार आसतना म्हाका बायबल सांगाता दवरतालें. ना आतां बायबल इल्लो वडलो न्ही, इल्लो सायडीन दवरचो आसलो, पण म्हाका इल्लें दूख जाताना म्हाका त्या बायबलाचो उगडास येतालो. बायबल काण घेताली वाचताली, हांव तें वाचल्या उपरांत म्हाका बगनांतलें की तुजो पांय फ्रॅक्चर जाला या म्हाका चलूंक जायना प्लास्टर आसा म्हण. म्हाका कित्याक ते बायबल वर्ड्स म्हाका मुस्त आनी मुस्त म्हज्या जिणेन म्हाका साकार दिला आनी फायदो आसा. आनी म्हाका ब्रदरान दिल्ले वर्ड्स, सिस्टरान दिल्ले वर्ड्स आनी प्रभाव आसताली. आनी म्हाका ते एक म्हाका मुस्त कळ्ळें की आमी बायबलाक कितलो मार्क दिजे, ताजी एक एक उतरां आमी कितलें आमच्या मोतीन धाडीचे काळजांत धाडीचे ते आमी इग्नोर करचें न्ही. कित्याक म्हळ्यार हांव मुस्त केलां, इतले दीस हांवें केलां, म्हाका देवान म्हाका रेस्ट दिलें म्हूण चिंतलें हांवें. कित्याक म्हाका आजून सरी रेस्ट मेळूं नासलें, पूण हें म्हाका रेस्ट अशें म्हूण चिंतलें. मागीर हांवें जेजू कडेन मागलें, म्हाका पुरो हें रेस्ट आनी नाका म्हाका, आनी हांव म्हज्या जिणेंत सुखर ना, हांव म्हजी मागणी हांव कंटिन्यू करतां म्हणून.